सोमनाथ पर्व म्हणजे कितें तर आमी म्हणटा की 1000 वर्सां पयलीं गजनी हांच्यांनी सोमनाथ मंदिर जे गुजरात हांगासर आसा तें मोडून उद्ध्वस्त केलें आनी तें मंदिर जें आसा पळय न्ही हें परत एकदां तें बांदलें. म्हणजे सोमनाथ आमी जेन्ना म्हणटा पळय न्ही हें एकदां न्ही तर सोमनाथ मंदिर हें कितलीशीक फावटी आक्रमण ज्यांच्यांनी ह्या देशाचेर केलें तांच्यांनी पयल्यान पयलीं मंदिरां मोडपाचो प्रयत्न केलो. गोंयांतूय बी तो इतिहास आसा, मुद्दामून तुमी काडून पळयात. पोर्तुगीजाच्या कार्यकाळांत तांच्यांनी सगळ्यांत पयलीं व्हडलें आक्रमण कोणाचेर केलें, तांच्यांनी धर्म परिवर्तन करच्या पयलीं आमची देवळां नश्ट करपाचें काम केलें. तांच्यांनी प्रत्येक गांवांतलें देवूळ मोडून उडोवचेलें, नश्ट करपाचें. हें कित्याक केलें तर लोकांनी एका जाग्यार येवचें न्ही, लोकांनी भजन किर्तन मनन करचें न्ही आनी आपलो धर्म सांबाळून दवरचो न्ही म्हणून केलें. आनी सोमनाथ पर्व हें ताजें उदाहरण आसा. जितके फावटी देवूळ मोडलें तितके फावटी तें परत बांदलें. सगळ्यांत लास्ट आमी जें म्हणटा सरदार वल्लभभाई पटेल आमच्या देशाचे लोह पुरुष, हो तेन्नाचे होम मिनिस्टर हांच्यांनी हें देवूळ परत एकदां उबारलें आनी तें देवूळ उबारल्या उपरांत तेन्नाचे राष्ट्रपती डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हांच्या हस्ते ते देवळाचें उक्तावण केलें आनी त्या उक्तावणाक आयज 75 वर्सां पुराय जाता. आनी त्या 75 वर्सां पुराय जाता हें आमच्या खातीर खूब अभिमानाची गजाल आसा. अभिमानाची गजाल इतक्या खातीर आसा, मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजींनी हें वर्ष सोमनाथ पर्व वर्ष म्हणून सेलेब्रेट करपाचें थारायलां. देशभर वेगवेगळ्या धार्मीक स्थळाचेर धार्मीक स्थानाचेर वेगवेगळे कार्यक्रम जावपाचे आसा. तशाच पद्दतीचो आयचो हो पयलो कार्यक्रम गोंयांत आमी ह्या ओल्ड गोंयच्या आमच्या तपोभुमीत हांगासर म्हणजे जेन्ना आयोजन करता हांव सगळ्यात पयलीं अभिनंदन करता आनी आभार व्यक्त करता जगद्गुरू नरेंद्रचार्य महाराज हांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. हांव अभिनंदन इतक्याच खातीर करता की आमकां सगळ्या जाणांक आमी पळयताले की ओल्ड गोवा म्हणजे कितें तर ओल्ड गोवा चर्चीन वचूंक जाय म्हणूनच फक्त लोक येताले. हाज्या वली कडेन लोक कित्याक येनाशिल्ले. आज जर लोक हांगासर येता आसत जाल्यार कित्याक येता, आमी म्हणटा नरेंद्र महाराजांच्या मठांत वचपा खातीर येता. आमी म्हणटा गोवेश्वराच्या देवळात आमी हांगासर तेजें दर्शन घेवपा खातीर येता. हो बदल आसा. पण तुमी जर गोंयचो इतिहास काडून पळयचे आसत जाल्यार गोंयांतली 1000 देवळां जी आसा ही पोर्तुगीजांनी नश्ट केल्ली आनी लोक स्थलांतरीत जाल्ले. आमी जेन्ना इतिहास काडून पळयता, हांव केरळ हांगासर गेलो जाल्यार थंयसर म्हणटा आमी 350 वर्सां पयलीं गोंयांतल्यानूच आमी आमचो देव घेवन हांगा आयल्या आनी आमी देवूळ हांगासर स्थापन केलां. तेय कोंकणी उलयता. हांव सरप्रायज की मोठ्या प्रमाणांत थंयसर जे आसा पळय न्ही तेंच्यांनी आपलें कुलदैवत स्थापन केलां आनी सगळे कोंकणी उलोवपी गोंयकार जे 300 वर्सां पयलीं म्हणजे ते सांगता आसतना सांगतात की पोर्तुगीज हांगा आसतना आमकां येवपाक मेळनाशिल्लें आनी तेन्ना आमी कितें म्हणटाले, कावळे मामा चल रे गोंयांत आनी आमच्या देवाचें दर्शन घेवन आमकां परत यो, हेंय बी ते म्हणटाले. कारण थंयसरूय वचून त्या लोकांक मेळपाचो योग म्हाका मेळ्ळो. हांव जेन्ना पळयतां की होल कोस्टल बेल्टांत गोंयांतले कितलेशेच लोक हे प्रस्थापीत जाल्ले, विस्थापीत जाल्ले म्हणजे हांगासल्यान गेले आनी थंय वचून स्थायीक जाले. बट त्या लोकांक केन्ना परत येवपाक मेळना. म्हणजे आतां 2 जनरेशन 3 जनरेशन जावन गेलीं ते लोक थंयच आसात. अशाच पद्दतीचें म्हणजे ते देवूळ जे नश्ट केल्लें आनी विशेश करून 1000 देवळां जी नश्ट केल्या ताका लागून आमी एक भव्य मंदीर हें त्यांच्या यादीस्त बांदपाचें थारायलां. खंयसर आमी जाका म्हणटा कोठी तीर्थ कॉरिडॉर दिवार आयलंड हांगासर म्हणजे परत एकदां तुमच्याच मतदारसंघात दिवार आयलंड हांगासर भव्य मंदिराचें पुनर्निर्माण आमी थोड्याच दिसाच्या भितर सुरू करतले. म्हणजे गोंयांत ज्यांची ती देवळां मोडलीं तांच्यांनी हय आपलें हेंच कुलदैवत आसा म्हणून थंयसर येवचें, ह्याय देवळाची सुरवात रोखडीच जातली. आमी गोंयांतलो जर इतिहास काडून पळयत जाल्यार तें कोठी तीर्थावयलें देवूळ हें तेन्ना मोडलें पोर्तुगीजांनी. लोकांनी आपलो देव व्हेलो आनी नारव्या दवरलो. छत्रपती शिवाजी महाराजान देवूळ जें आसा हें परत एकदां बांदलें आनी सप्तकोटेश्वराचें देवूळ हें 16व्या शतकांत म्हणजे शिवाजी महाराजात बांदलें आनी तें परत जीर्ण अवस्थेत आयिल्लें.
ते परत लोकार्पण करपाचो योग जो आसा हो म्हाका मेळ्ळो हेंय म्हजें हांव भाग्य समजता. त्या निमित्तान ते देवूळ आमी लोकांक लोकार्पण केलें. आमी पळयता की म्हालसा नारायणी देवूळ वेर्णा कदाचित हाचो इतिहास खूब कमी लोकांक खबर आसतलो. हेंय देवूळ 350 वर्सां पयलीं मूळ नश्ट करून उडयलें. आमी सगळे जाण प्रभू रामचंद्राचें मंदीर अयोध्येंतलें म्हणटा की जें तेन्नाच्या मुघलांनी मोडलेलें आतां बांदलें. बट गोंयांत सुद्दां अशाच पद्दतीचें देवूळ आसा तें म्हालसा नारायणीचें देवूळ वेर्णा हांगासर आशिल्लें. आमी पळयता की म्हालसा नारायणी खंय आसा? मार्दोळ गांवांत आसा. म्हालसा नारायणीचें देवूळ थंयसर जेन्ना उद्ध्वस्त केलें म्हालसा नारायणीक घेवन लोक सगळे जे आसा हे मार्दोळ गेले. तांच्यांनी मार्दोळ देवीक प्रस्थापीत केली. थंयसर नवें देवूळ बांदलें आनी ते थंयच रावले. बट हे गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत बऱ्याच जाणांनी प्रयत्न केलो की परत एकदां म्हालसा नारायणीच्या जाग्याचेरूय बी हे देवूळ जावपाची गरज आसा. म्हणून गोंयांत सुद्दां प्रभू रामचंद्राच्या देवळा सारकोच इतिहास आसा. आमी म्हालसा नारायणीचें देवूळ म्हणजे बरेचशे ग्रामस्थ आनी सरकार हांच्या सहकार्यान आयज भव्य देवूळ जें आसा हें म्हालसा नारायणीचें वेर्णा हांगासर जालां. ही समेस्त गोंयकारांक अभिमानाची गजाल आसा. तुमी हांगासर आयले आनी सदोदीत तुमचो ह्या सत्कार्याक सगळ्यांचें समर्थन आसतलें. तुमी ह्या सत्कार्याक सगळे जाण आमच्या बरोबर आसतले काय ना? आसतले जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता गे, सनातन हिंदू धर्म गे, गो माता गे, भारत माता गे. खूब खूब धन्यवाद. देव बरें करूं.